नमस्कार, आरडीएक्स गोवाच्या कोंकणी खबराचित्रांत येवकार सुरवेक पळोवया गोंयच्यो मुखेल खबरो। गोंयांक खासा दर्जो मेळोवन दिवप, नुस्तेकारांक थाकाय मेळोवन दिवपाक सीआरझेड अधिसुचणेंत दुरुस्ती करप अशे मुद्दे घेवन भाजपान आपलो जाहीरनामो केलो जाहीर। निवडून आयलो जाल्यार पयल्याच वर्सा मायनिंग बंद जावन अरिश्ट आयिल्ल्या लोकां खातीर केंद्रा कडल्यान 100 कोटी हाडटलो, दयानंद नार्वेकाराचें उतर। गोयचे मायनिंग बंद करपाक मुखेलमंत्री मनोहर पर्रीकार आनी काँग्रेसीचे उमेदवार अलेक्स रेजिनाल्ड आसात जापसालदार, शेलम सार्दिनाचो आरोप। आनी आरडीएक्स गोवा चॅनलाक जाली 3 वर्सां पुराय, 4थ्या वर्सांत केलें पदार्पण। आता खबरो विस्तारान। शुक्रारा अकस्मात आयिल्ल्या वादळी वाऱ्याच्या पावसान राजधानी सयत उत्तर गोंयाक न्हाणयले। दिवचले भागांत जाल्ल्या वादळी वाऱ्याच्या पावसाक लागून शेतकाऱ्यांचे बरेच लुकसाण जाला। पावसाक लागून बेळगांव हायवे ब्लॉक जाल्लो। सांकळे आनी दिवचल भागांत सकाळी बरोच पावस पडिल्लो। गोंयांक खासा दर्जो मेळोवन दिवप, नुस्तेकारांक थाकाय दिवपाक सीआरझेड अधिसुचणेंत दुरुस्ती करप, मोपा विमानतळ प्रकल्प तशेंच दाबोळे विमानतळाचे विस्तारीकरण तशेंच मायनिंग पिडेस्तां खातीर खासा पॅकेज हाडप अशे मुद्दे घेवन भाजपान आपलो वेंचणूक जाहीरनामो जाहीर केलो। आरडीएक्स गोवा खातीर पणजेच्यान गौतम शिरोडकार। सुरू केल्यावर म्हाका दिसता म्हयनोभर जालो आनी हे सगळे विशय आमी सगळे कडेन उलयत आहा। नवीन हितून कांय दिसना म्हाका, म्हणजे सगळे आमी उलयता पळय ते कंपायल केला आनी ताका आमी मॅनिफेस्टो केला। मोस्टली कनेक्टेड टू द लँड, कन्जर्वेशन ऑफ लँड। जमीन पळय आमची लँड मास इज व्हेरी स्मॉल, आमची जमीन कमी हा। 3702 किलोमीटर हा, तितूंतली 40% सादारणशी फॉरेस्ट नोटिफाईड हा। स्ट्रायविंग फॉर स्पेशल स्टेटस इन्क्लूड्स लँड, आवर कल्चर, आवर आयडेंटिटी, आवर लँग्वेज, एवरीथिंग हॅज टू बी कन्झर्वड। वी आर स्पेशल पीपल, वी हॅव टू हॅव अ स्पेशल स्टेटस। सुपर स्पेशालिटीचे एक केंद्र गोंय जावचे म्हणून गोवा मेडिकल कॉलेजीच्या प्रांगणात स्वतंत्र सुपर स्पेशालिटी विभाग येणाऱ्या काळात येतलो। तो जाल्यानंतर सगळ्यो सुपर स्पेशालिटी एक्झिस्टिंग ज्यो आसात त्यो त्या ब्लॉकांत वतल्यो। निवडून आयलो जाल्यार पयल्याच वर्सा मायनिंग व्यवसाय बंद जावन अरिश्ट आयिल्ल्या लोकां खातीर 100 कोटी केंद्रा कडल्यान मागून हाडटलो अशें गोवा डेमोक्रेटीक फ्रंटाचे निमंत्रक आनी उत्तर गोंयचे उमेदवार ॲडव्होकेट दयानंद नार्वेकार हांणी सांगला। सध्या गोंयचे लोक भाजपा आनी काँग्रेसीचेर विटिल्ले आसतना पर्याय म्हूण आपणाक निवडून दितले असो दावोय तांणी ह्या वेळार केला। आरडीएक्स गोवा खातीर पणजेच्यान संजय मुनोली। The whole mining sector, the affected area is today totally devastated. And you cannot see anything but miles and miles of roads, empty roads, and no people are visible, tangible or otherwise, doing any alternative job. I had a good interaction with people there, and I was surprised to finish my tour in one day. I could not imagine when he started from Amona to Uskau and other places. It just took me 2.5 hours. For very simple reason, people have got nothing to talk. People are totally against BJP, and people are totally against scam-oriented scamster party, my own party, ex-party, that is Congress party. And I am happy they look at me as an alternative. People also told me that they miss my presence in the assembly, where perhaps Mr. Narvekar could have raised these issues which are relevant for the livelihood of the people of the mining affected belt. There are simple equations there which can change life of people. And the whole belt is saying that it is Congress who did for illegal mining the greed of power and greed of money, and they are the victims of the same. And the BJP has given assurances but implemented nothing to resurrect these people from their livelihood or give them some alternative plans of livelihood. 2 years people are suffering, and if there is one more year, they have told me they have no alternative but commit suicide along with their children. And I will see that in first year I get a package of 100 crores. It is a challenge.
आता घेऊया एक व्यावसायिक विसव. Sai Kishan Transport undertakes sewage and water waste suction maintenance services. Anywhere at any time, 24-hour service available all over Goa. Sai Kishan Transport undertakes sewage and water waste suction maintenance services. Contact us at 09637164777, 09822137923. Also email us arvind.dabolkar@yahoo.com. सोबीत दिसचे अशें कोणाक दिसना. भांगार सोबीत काय वाडयता. भांगार आनी रुप्या वस्ती खातीर साळकार ज्वेलर्स, कदम बस स्टँड, पणजे. भांगार म्हारग जाला? घेवं नाकात. गोल्ड प्लेटेड कांकणां, पाटली, पिचोडी तोडे घेयात. वैभव ज्वेलर्स, साळकार ज्वेलर्सा सामकार, कदम बस स्टँड, पणजे. हांगा क्रिस्टल माळो आणि हैदराबादी मोतयाय मेळटा. एकदा येयात आणि धादोशी जायात. साळकार ज्वेलर्स. विसव प्राणिवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. गोयचे मायनिंग 2 जाणांनी बंद केल्ल्याचे आपणाकडेन पुरावे आसात. मुखेलमंत्री मनोहर पर्रीकार आणि काँग्रेसीचे उमेदवार आलेक्स रेजिनाल्ड ह्या दोगूय जनतेच्या प्रतिनिधींनी मायनिंग बंद केला असो आरोप दक्षिण गोयचे अपक्ष उमेदवार शेलॉम सार्दीन हांणी केला. मडगांव घेतिल्ल्या पत्रकार परिशदेत ते उलयताले. आरडीएक्स गो खातीर मडगांवच्यान मंदार नायक. एविडन्स आसा की 2 जाणांनी मायनिंग बंद केल्लें. आयज हे मायनिंग बंद जालां फकत 2 जाणां लागून. पयलो म्हणटाय आमचो जाणार सीएम जाणें वचून सस्पेंड केलें मायनिंग सप्टेंबर 2012 आनी तेच फाटल्यान जालो आसा आमचो आतां उमेदवार काँग्रेसाचो रेजिनाल्ड लॉरेन्स आनी विजय. दोगांयनी वचून जयंती नाटराजनाक एक्सप्लेन केलें आनी कन्विन्स केलें की हें चालू जावचें न्हू. म्हाका जायत जाणांनी म्हणलें अरे तूं ओन्ली आश्वासनां दिता, तूं ओन्ली उलयता कित्याक तूं दाखयना. आनी त्याच कारणाक लागून हांवें ही तुमकां एक धाकलीशी टेप दाखयता जी आसा आनी तुमीच पळया जशें आमचो चीफ मिनिस्टर सांगता. आमचो चीफ मिनिस्टर सांगता ताणें मायनिंग बंद केल्लें. होय खरें ताणें मायनिंग बंद केल्लें म्हणून ताणें सस्पेंड केल्लें आनी तो आतां एश्युरन्स दिता की तो 1 म्हयन्या फाटल्यान चालू करपा आसलो. हें आमकां खबर ना की ते 1 म्हयन्या फाटल्यान चालू जावपा आसलें ना 2 म्हयन्या फाटल्यान चालू जावपा आसलें ना 1 वर्सा फाटल्यान चालू जावपा आसलें. पूण तो म्हणटा की 1 म्हयन्या फाटल्यान तो पुतून चालू करूंक आशिल्लो. तेच बरोबर हें तेजे आपणाचेच उतरान तो सांगता. तेच बरोबर आमचे रेजिनाल्ड बाबान जेन्ना जयंती आयली विवांत हॉटेलान तेणें सांगलें एज रिसंट एज 16th of January 2013 तेणें परतून एक लेटर आसली जे मायनिंग बंद आसलें गोंयांत पूण ट्रान्सपोर्टेशन एंड एक्सपोर्टेशन चालू आसलें. गोंयांत 2 पोर्ट आसा, एक मेजर पोर्ट एमपीटीन आनी एक मायनर पोर्ट पणजे. एक बरी व्हडली कंपनीन रेड्डीन तेंची मायन आसा आनी तेणें ओर हाडलेलो ट्रान्सपोर्ट करूंक आनी हे ओर जो ट्रान्सपोर्ट करूंक आसलो तो तेणें हें केल्लें की तो धाडटलो म्हणून गोंया पोर्ट्सान. हे एक लेटर आसा आमचे बाब रेजिनाल्डान बरयल्ली की मायनिंग बंद जावंक जाय, हें जें एक्सपोर्टेशन चलता तें गोंयांत बंद जावपाक जाय आनी ह्याच कारणाक लागून 350 लोकांक कामांतले भायर उडयले. दक्षिण गोंय अनुसूचित जमात असोसिएशन आणि फातोर्डा उदरगत समिती हांणी एकठांय येवन लोकसभा वेंचणुकेत भाजपाक तेंको दिवपाचो निर्णय घेतला अशी माहिती कामिलो बोरेटो हांणी दिल्या. मुखेलमंत्री मनोहर पर्रीकाराचें काम पळोवन तशेंच दामू नायकान केल्ल्या उदरगतीच्या कामाक लागून नरेंद्र सावयकाराक जैतवंत करपाचो निर्णय घेतला अशें तांणी मुखार सांगला.
आरडीएक्स गोवा खातीर मडगांवच्यान मंदार नायक. आमी एक मिटींग घेतली क्लोज सगळ्यांनी एकठांय जावन. आमची साऊथ गोवा शेड्यूल ट्रायब एसोसिएशन आनी तशीच फातोर्डा डेव्हलपमेंट कमिटी हे दोन्ही कमिटी आमचे एक कडेन आहा. आनी आमी एक निर्णय घेतलो की आमी फावटी कोणाक सपोर्ट करचो तो. सो सगळ्यांनी म्हणलें की आमचे आतां डेव्हलपमेंट सरकारालें बरें चल्लें आमगेलो मनोहर पर्रीकार. सो सगळ्यांनी आमचे विचार केलो की आमी फावटीक BJP सपोर्ट करचो. तशें आमी नरेश सावयकारा म्हणटा आमी तितले वळखना, तितले आमचे कॉन्टेक्ट ना, पूण जे आमी काम पयलां पर्रीकारालें सो तेका लागून आमी हें करता, तेका सपोर्ट करपाक सोदता आनी तेगेले कॅन्डिडेट आमी जिखोवपाक सोदता. तेच बरी आमकां धामून आमची जायतीं कामां केल्या फातोर्डा. कित्याक जशें हांवें तुमकां खबर आसतली लास्ट इलेक्शनाक 2012 हांवें विजया सपोर्ट केल्लो आनी तो म्हाका लागून जिखिल्लो. तुमकां खबर आसतली तो थोड्या वोटान जिखलो. जी ST वोट जे म्हगेले मतदारसंघात म्हणल्यार हांव एकदम सेवा पयलीं बशिल्लो तेन्ना जेन्ना हांव बशिल्लो तेन्ना तो विजय पडिल्लो. तुमकां खबर आसतली थोड्या वोटान पडलो. आनी जेन्ना सेकेंड टायम हांवें ताका सपोर्ट करून म्हज्या समाजाक आनी हांवें लोकांक सांगून हांवें जिखयलो. आनी हे फावटी हांव तेजेर सायडीन कितें केलो कित्याक जेन्ना आमी जे वर्करांक तो आमकां कॉन्टेक्टाक मेळना, जेन्ना फोनार मेळना जावं पर्सनली मेळना जाल्यार तो आमकां वोटरांक कशें मेळटलो. आतां तेगेलो फोन बंद मेळटा आनी जेन्ना इलेक्शन टायम येता तेन्ना 4 वरांचेर मार सकाळ 12 मार खंयच्या टायमार तुका तो फोनार मेळटा. इलेक्शना टायमार आतां मेळना, फक्त स्टेटमेंट करता. स्टेटमेंट इज नॉट वॅलीड. भ्रष्टाचारान भरिल्ल्या भाजपा सरकाराचेर आवाज काडपाक तशेंच गोंयच्या भुमिपुत्रांक नोकऱ्यो दिवपाक आनी कामगारांचें हित सांबाळपाक वावुरतलो अशें दक्षिण गोंयचे अपक्ष उमेदवार गोविंद गावडे हांणी सांगलां. शुक्रारा आपलो जाहीरनामो जाहीर केले उपरांत ते पत्रकारां कडेन उलयताले. ह्या वेळार प्रकाश वेळीप आनी हेर मानेस हाजीर आसले. आरडीएक्स गोवा खातीर मडगांवच्यान मंदार नायक. आज हांव दक्षिण गोंयचो अपक्ष उमेदवार म्हणून तुमच्या मुखार आयिल्लो आसा आनी आज म्हजो मॅनिफेस्टो जो आसा, जाहीरनामो जो आसा तो आमी रिलीज करता. पयलो उद्देश मुद्दो जो आशिल्लो तो भ्रष्टाचार. फाटल्या 10 वर्सां जालीं कितलेशे ह्या भारतान भितर घोटाळे जाले. तातूंत म्हणल्यार 2G घोटाळा, कॉमनवेल्थ गेम्स, कॉलगेट, आदर्श हावजींग घोटाळा अशे अनेक घोटाळ्यांनी फाटल्या जे सरकार जें आसा तें भरभटलेलें आसा. आनी ह्या सगळ्याचेर आवाज उठोवपा खातीर एक हांवें प्रयत्न करतलो. हांव सदांच सांगतलो की आजचे जे यूथ जे आसात तांकां जे बेरोजगार जे आसात, जे अनएम्प्लॉयड आसात, तांचे खातीर पोल्युशन फ्री इंडस्ट्रियलायझेशन हाडून आनी स्किल्ड मॅनपावर डेव्हलपमेंट करून जे मायग्रंट्स आज खुबशे गोंयांत आसात आनी ते स्किल्ड असले न कारणान आमचो जो नॅचरल रिसोर्स जो आसा, जमनी म्हणू नाका, उदक म्हणू नाका, ताचेर खुबसो ताण आयिल्लो आसा. त्याच बरोबर जो कामगाराचें हित, ह्याच कितल्योशे केसीस लेबर कोर्टान पडिल्ले आसात आनी त्याच बरोबर ह्यो सुटसुटीतपणान जाता तितल्यो फास्ट स्पीडअप करून तांकां न्याय मेळपाचो म्हजो प्रयत्न आसतलो. आनी तो 215 रुपये जो प्रतिदिन जो पगार जो आसा तो कमीत कमी 350 पर्यंत पावोवपाची म्हजी झगडी आसतली, झुंज आसतली ह्या लोकसभेच्या फ्लोराचेर. हांव सदांच म्हणटा की ह्युमन रिसोर्स इज द ग्रेटेस्ट ट्रेजर ऑफ द अर्थ and hence we should develop and protect it. We should not consider it as our weaknesses. आता घेऊया आणखी एक व्यावसायिक विसव. High speed broadband internet now in your area. Internet at home, in office, for gaming, for every professional. No more waiting. Call 8888886109 or go to www.ethernetexpress.com. चांदण्यात फिरताना धुंद चांदण्या रात्री रोमांच रोम अनगात्री लाघवी तुझे स्मित छेडती नवे गीत चंद्रगीत चंद्रगीत चंद्रगीत.
या माझ्या स्वप्न महाली क्षण रंगले मन तंगले, जादू तुझ्या स्पर्शाची मी प्रेम रंगी रंगले. उमलली नवी एक प्रीत, चंद्रगीत चंद्रगीत चंद्रगीत. आतिथ्य आणि स्मित म्हणजेच हॉटेल चंद्रगीत. आरामदायी प्रशस्त एअर कंडिशन खोल्या, केबल टीव्ही, शॉवरची सोय, मध्यवर्ती ठिकाण पणजी म्हापसा महामार्गावर, पदवरी गोवा येथे हॉटेल चंद्रगीत. विसाव प्राणीकार पळोवया उरिल्ल्यो खबरो. भाजपचे उत्तर गोयचे श्रीपाद नायक आणि दक्षिण गोयचे नरेंद्र सावयकार हे दोगूय उमेदवार जैतिवंत जातले असो दावो भलायकी मंत्री लक्ष्मीकांत पार्सेकर हांणी केला. कुमारजुव्या मतदारसंघात श्रीपाद नायक हांचो प्रचार करपाक घडोवन हाडिल्ल्या बूथ कार्यावळीत ते उलयताले. ह्या उद्देग मंत्री महादेव नायक आणि हेर मानेस हाजीर आसले. आरडेक्स गोवा खातीर कुमारजुव्याच्यान महेंद्र गांवकार. निवडणूक घोषित जाली, निवडणूक घोषित जावची आसा. आमचे उत्तर गोंयचे उमेदवार निश्चित श्रीपाद नायक आसतले, दक्षिण गोंयचे उमेदवार नरेंद्र सावयकार आसतले. हे पार्लमेंटरी पोरणान डिक्लेअर करच्या पयलींच आमच्या कार्यकर्त्यांक सगळ्यांक खबर. आणि काँग्रेसच्या कार्यकर्त्यांक असले सेल्फ स्टार्ट ना, कीक ना, फोट बांदल्यारूय जायना, की ढकल गाडी त्या करून हाडून अशी पोरसांनी भरचें पडटा. आमी एक वेगळी संस्कृती घेवन फुडें राजकारणांत आयिल्ले आसा. भारतीय जनता पक्षान शुन्यातसून उबरलो, पूण 1994 पासून ते 2014 पर्यंत आज पर्यंत गेली 20 वर्सां गोंयची जनता भारतीय जनता पक्षाक कितें आसा तो पळयता. इतले भाशण आयकून उपरांत आनी डेली वर्तमानपत्रांतल्यान जे कितें माहिती आमच्या मुखार येता ते पळयल्यार श्रीपाद भाऊ ह्या उत्तरेन निवडून येता हें सांगपाक खंयच्या भविष्यवाण्याची गरज ना, कारण तुमी साक्षी आसात. आणि देशा भितर जो सर्वे चलता त्या सर्वेत तो मागीर इलेक्ट्रॉनिक मिडिया असो अथवा प्रिंट मिडिया असो, हातून स्पष्टपणे म्हटलेले आसा की काँग्रेसीक ह्या वेळार 100पेक्षा कमी सीट मेळटा. ह्या अख्ख्या देशाच्या लोकांक खबर आसा भारत देशा भितर काँग्रेस 100पेक्षा म्हणजे युपीए 119 सीट दाखयतात युपीए. आणि चुकून समज जर कोणी रवी नायका मत मारले, काँग्रेसी हांगा मत मारले जाल्यार ते व्यर्थ होत नाही. कारण श्रीपाद बाबूचे निवडून येवप आनी थंय केंद्रात मंत्री जावप हे तो निश्चित जाल्लें आसा. INS हंसा वाठारांत फाटल्या कांय दिसांसावन राबितो करून आशिल्ल्या बिबट्याक वन खात्याच्या अधिकाऱ्यांनी नेवीच्या सहकार्यान सापळो रचून धरलो. फाटल्या कांय सप्तकां सावन हो बिबटो ह्या वाठारांत दिश्टी पडटालो. आरडेक्स गोवा खातीर वास्कोच्यान किरण बोरकार. Is it true? It is true. We have seen sighted leopards over here in the past as well, and we had also trapped one leopard last year. But any damage to the? So far, we have not had any damage to human life over here. हांगा एक बिबट्याची काल फोन येयलो आमकां वायल्ड लायफ डिपार्टमेंटान. कमांडर शर्मा INS हंसा वास्को फोन केल्लो की हांगा बिबटो भोंवता म्हणून. सो अंडर द गायडन्स ऑफ RFO सालेलकर वी कम yesterday only and we laid a trap, and today morning we got the news that the leopard was trapped. ऑफिसान व्हरता आनी मागीर आमचे RFO DCF ते डिस्कस करून दे विल डिसायड वेर टू रिलीज इट. शुक्रारा 4 एप्रिलाक आरडेक्स गोवा चॅनलाक 3 वर्सां पुराय जाली. त्या निमतान सत्यनारायण पुजा, घुमट आरती आनी हेर कार्यावळी घडोवन हाडिल्ल्यो. आरडेक्स गोवा चॅनलाचे मुखेल संपादक दर्शन लोलयेकर आनी तांची घरकान्न गौरी लोलयेकर हांणी पुजेचें यजमानपण केलें. सकाळ सावन आरडेक्स गोवाच्या बरे मागप्यांनी पुजेक येवन चॅनलाचेर शुभेच्छांचो वर्षाव केलो. पळयात सुवाळ्याची कांय वेंची खिणचित्रां. गोविंदाय नमः, विष्णवे नमः, मधुसूदनाय नमः, दैवक्रमाय नमः, परत एकदा नदर मारया गोयच्या मुखेल खबरांचेर. गोंयांत खासा दर्जो मेळोवन दिवप, नुस्तेकारांक थाकाय मेळोवन दिवपाक CRZ अधिसुचणेत दुरुस्ती करप अशे मुद्दे घेवन भाजपान आपलो जाहीरनामो केलो जाहीर.
निवडून आयलो जाल्यार पयल्याच वर्सा मायनिंग बंद जावन अरिश्ट आयिल्ल्या लोकां खातीर केंद्रा कडल्यान 100 कोटी हाडटलो, दयानंद नार्वेकाराचें उतर. गोयचे मायनिंग बंद करपाक मुखेलमंत्री मनोहर पर्रीकार आनी काँग्रेसीचे उमेदवार अलेक्स रेजिनाल्ड आसात जापसालदार, शेलम सार्दिनाचो आरोप. आनी आरडीएक्स गोवा चॅनलाक जाली 3 वर्सां पुराय, 4थ्या वर्सांत केलें पदार्पण. तर इतल्यान आरडीएक्स गोवाचे कोंकणी खबराचित्र हांगा सोंपता. तुमी पळयत रावात आरडीएक्स गोवा. देव बरें करूं.